देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां मोगाचो आनी कुरपेचो येवकार. सगलीं खुशाल सूख समाधानान जिवंक आशेतात, पूण खरी खुशालकाय वो भागी जावप म्हणजे कितें तें आयचें शुभ वर्तमान आमकां समजावंक सोदता. जेजूच्या मना प्रमाणे सुखी आनी भागी जावंक सोदतात तांणी आपलें संवसारी मन चिंतप बदलची गरज. खरी आनी स्वर्गा सारकी खुशालकायच संवसारांत आमकां जाय. देवाक पयस दवरता तसल्यो चाली वंडावण्यो उमटावची गरज, काळजा मनाचे नवसोडण्याची गरज. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणेनूच असली बदलणी जिवितांत हाडूंक आमी शकतले. संवसारी शिकवणेन चाली प्रमाणे गरीबसाण, भूक, रडणे, विलाप आनी धुमाळो कोणाकूच कोणाक नाका. परतेंच जाल्यार गिरेस्तकाय, धादोसपण, खुशालकाय, मौजा, दुसऱ्यांनी आमचें बरें उलयल्लें व्हड म्हूण लेखलेलें आमकां एकदम मानता. जेजूचे पाटलावदार आनी शीस आमी जाल्या जाल्यार जेजू एकलोच जावंक जाय आमचो नमुनो, फुडारी आनी माज आमच्या जिविताचो. ताचें नांव घेवन आमी आमकां क्रिस्त हांव म्हूण उक्तेपणी परगट्टाव जाल्यार ताचे सारकें आमचें जिवीत करूंक आमच्या जिविताचो हेतू जावची गरज. देवाचो पूत देव आसुनूय जेजून गरीब घराबो आपणायलो. घाम वारोवन आनी धंदो करून तो वाडलो आनी आपलो घराबो पोसलो. दूख त्रास सोसून जियेलो आनी अनअपराधी आसतना आमचे अपराध पातक आपणाचेर घेवन तळमळो आनी अपराधी कसो मेलो. सगल्यांक बरें करीन करीत आसलेलो खरो, पूण तरेतरेची ग्रामांनी ताचेर गारांनी ताचेर घातली आनी एक खुनी कसो ताका खुर्साचें मरण फावो केलें. तर जेजूची खुशालकाय खंय उरली? खरें म्हळ्यार सगलें आपलें जिवीत मोगान आनी देवाची खोशी करूंक जेजून करचिलें. देवाचें राज आमचे जगांत घडूंक भारी वावुरलो. सगलें आपल्या बापाचे तशेंच मनशा कुळाच्या मोगा आनी सोडवणे पासत केलें. हेंच ताचें जैत आनी खुशालकाय. ह्या ताच्या जिविताचो इनाम म्हळ्यार ताचें जैतिवंत पुनर्जिवंतपण. होच रस्तो आमचो करूंक जेजू आमकां आज शिकयता. ताच्याच पावलांनी चलूंक आमचे लागीं मागता. होच खरे खुशालकायेचो रस्तो, हीच सासणांक भागी जावची वाट. क्रिस्ती भाव भयणांक सासणीक आनी तारुणीक सुखाक पावयतली हीच देव बापाची भागी येवजण, आमची भाग्यां. प्रार्थुया. बापा, म्हजें काळीज नितळ, निर्मळ आनी सात्वीक कर. भांगरा सारकें झोगझोगीत तें जावन दी. संवसारी दोंडावण्यो वंडावण्यो तात्पुरत्या वस्तूंक पाठ करूंक म्हाका शिकय. तुका आवडेवंक म्हजी आस्त वाडय. सासणीक सूख शांती पावयतले वाटेन म्हाका चलय. तुका एकल्याकूच अंत्रेकून आनी तुजी खोशी करूंक आमकां म्हजे आवडे आनी अत्रेक जा. आमेन. आमचे बरोबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळोसर पवित्र राव, खुशाल राव.